महादेव विष्णू डिचोलकर, हेडलँड सडा बोरमुगांव ही आम्ही इको फ्रेंडली हे डेकोरेशन केलेलें आसा. डेकोरेशन आनी हे डेकोरेशन करपाक आमकां जवळ जवळ 15 ते 20 दीस लागलेले आहा. आनी ही प्रथा जी आसा ती आमची जवळ जवळ 50 वर्सां क्रॉस जाल्या ह्या गणपतीक. तशेंच आमी सगळी फॅमिलींतले मेळून हे सगळें डेकोरेशन करतात. आनी तशेंच आमच्या वाड्यार ह्या 11 दिसांचे गणपती भरपूर अशे आसा. आनी सगळे मेळून आमी मिसळून विसर्जन सुद्दां करतना सुद्दां आमी ते बरोबर वांगडा वयतात. आनी हे इको फ्रेंडली आमी वर्साच्या वर्सा इको फ्रेंडली दवरतात मॅक्झिमम जाता तितले. तुमच्या वाड्यार 11 दिसांचे कितले गणपती आसता सादारण? वाड्यार जवळ जवळ आमचे 15 ते 20 गणपती ह्या वाड्यार आसा 11 दीस. आनी हे सगळे आमी वांगडाच विसर्जना वखदार सुद्दां आमी सगळे मेळून मिसळून वयतात. दिंडी पथक घेवन विसर्जन करतात. आणि डेकोरेशन करपाची तुमची प्रथा केन्नाच्यान सुरू जाल्या? ही आमची पयलींसून जवळ जवळ हेका प्रत्येक आतां 50 वर्सां क्रॉस जाल्या. पयलीं आमी बिश्टी मातयेची चित्रां करून दवरताले, पण आतां नवीन पद्दती प्रमाणे म्हणजे इको फ्रेंडली आमी हे डेकोरेशन करतात. 11 दीस वार्षिक आमचो 11 दीस पूजन आसता.